मी म्हापशेचो टॉपीक उलयता आसतना तेजे पयलीं हांव तुमकां सांगता की म्हजे उजव्या सायडीक सुरेश मोरे आसा आनी दाव्या सायडीक आमचो श्री उदय म्हालदरजी आसा. सो म्हापशेचो टॉपीक घेवपाक कारण कित्याक कालूच आमी म्हापशेचो आमदाराचो स्टेटमेंट जो पयला की तो कितें म्हणटा की आपले विजन लॉंग टर्म आसा म्हापशे शहरा बद्दल. सो 5 वर्सां पयलीं ताका म्हापशेकारांनी निवडून दिल्लो की तूं म्हापशेचें काम इमिजिएटली स्टार्ट कर म्हणून, तेज्या उपरांत आमी 4 वर्सां 5 म्हयन्या उपरांत म्हापशेच्या आमदाराक नाल पडटा आसतना पळयता आमी की आपूण म्हापशेचें विजन जें आसा लॉंग टर्माक पळयता म्हणटा तो. आनी तेज्या बरोबर म्हापसा मतदारसंघाच्या आजूबाजूक आमच्या आनी 6 मतदारसंघ आसा. तितूनसून मायकल लोबो आसा, मागीर तेजी मिसेस आसा, रोहन बाब खंवटे आसा, कार्लोस आल्मेदा आसा, नीलकंठ हळदकर आसा. अशे सायडीचे मतदारसंघात 5 वर्सां पयलीं ते निवडून येना फुडें डेव्हलपमेंट स्टार्ट जालें. तर म्हापशेच्या आमदाराक आमकां तो कालचो स्टोरी सांगता की तेजे मतदारसंघान तेका जे एस्टिमेट पास करपाक तेका 4.5 वर्सां लागता आनी तेज्या वांगडा निवडून येयलेल्या आमदाराक तेज्या पयलीं 4.5 वर्सांनी तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलेलें आहा. फरक कितें आसा, म्हापशेचो आमदार आमकां सांगता, म्हापशेकारांक सांगता, स्टोरी सांगता, तेजे एस्टिमेट पास करपाक फायनान्स डिपार्टमेंटासून येवपाक सगळें प्रोविजन करपाक काम स्टार्ट करपाक तो म्हणटा 4.5 वर्सां लागता. तर मायकल लोबोक 4.5 वर्सां लागूंक ना कित्याक लागून, रोहन खंवटेक कित्याक लागूंक ना, कार्लोस बाब तेका लागून कित्याक लागून, नीलकंठाक कित्याक लागूंक ना, किंवा पणजेसून बाबूश मोन्सर येता किंवा गोंयचे चीफ मिनिस्टराक इतको टायम कित्याक लागूंक ना, तुका तसो टायम कित्याक लागलो. आनी तेज्या बरोबर तेजे इंजिनियर जे आसा तांकां हांव प्रश्न करता, जे PWचे इंजिनियर आसूं, म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर जे आसूं, ते आतां नवो प्रोसेस तेंच्यांनी स्टार्ट केला. मिलिंग करप. मिलिंग म्हणजे कितें, रस्त्याची हायट जी वाडलेली आसता 30 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर, तेजे वयर जर डांबर जर परत हॉट मिक्स घालप किंवा प्रिमिक्स कार्पेट परत जर घालप जाल्यार हायट लागतली लोकांच्या घरांत उदक वयतलें. आपूण म्हणटात एक स्टेप म्हणटा तो सकयल देंवलो, एक स्टेप वयर चडोंक ना म्हणटा. तेका लागून आमी हेज्या पयलीं 30 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं रस्त्याचें काम करता आसतना असलें मिलिंग मशीन केन्ना पळोवंक नासलें. आमी मॅन्युअल खणटाले, खणून मनशांक घालताले आनी ते खणून काडटाले आनी काम स्टार्ट करताले. हे आमकां तूं नवीन मशीन जें हाडलां, काल उद्घाटन केलां, हे लोकांक तूं सांगूं नाका मशीन दिगंबर कामतीन हाडलां म्हणून आमकां सांगूं नाका तूं. तुमची जबाबदारी आसली हे खणून करपाक. आतां फाल्यां सकाळीं जर म्हापशा शहरान जर पावस पडलो, आतां घेतलेलीं कामां तुमी हातीन वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाचे बाबतीन जर पळोवंक गेलो जाल्यार म्हापशा आमचे खोल्ले जे वॉर्डान जे उदीक भरता उसापकर जंक्शना कडेन तेंच्यांनी आतां फोडून थंयसर पडलेले आसा. फाल्यां सकाळीं पावस पडल्या उपरांत होच आमकां म्हापशेचो आमदार किंवा चेअरपर्सन थंय येतले आनी सांगतले आपूण आतां कितें करूं, आपूण डेप्युटी कलेक्टराक सांगतले आनी लोकांक नुकसान भरपाई आपूण दिता म्हणटाले. 5 वर्सां पयलीं जे लोकांच्या घरान जे उदक गेल्लेलें आज पासून तेंच्यांनी पयशे दिल्लेले ना. आतां पळोवंक गेले जाल्यार अलंकार थिएटरा कडेन जो वॉर्ड आसा, पानकाराच्या शॉपा कडेन जो फोडून घातलेले आहा, फाल्यां सकाळीं पावस पडत जाल्यार म्हापशेच्या आमदारान कितें आमकां बरोवन दितलो म्हापशेकारांक, नुकसान जायत जाल्यार आमकां कितें जातलें. आतां पावस पडत जाल्यार तूं कशें काम करतलो. हॉट मिक्स म्हणटकूच तुका पावसाक आनी उदकाक पयलीं पडना, डांबराक पडना. आतां तो आमकां गजाली सांगता की वर्ल्ड नेशन वायड वॉर जाल्लें म्हणटा, युद्ध जाल्लें, ताका लागून आस्पाल्ट जो आसलो, डांबर जो आमकां यूज जाता ताका हाडपाक टायम लागलो. हेज्या पयलीं रोहन खंवटेक टायम कित्याक लागूंक ना, गोंयच्या सीएमाक कित्याक लागून टायम, काणकोणच्या लोकांक थंयसर टायम कित्याक लागूंक ना. तांकां डांबर 3 म्हयन्या पयलीं मेळटा आनी एकाक एकट्याकूच युद्ध कशें लागता, हो म्हापशेच्या आमदारान सांगपाचें. तसली निमतां आमकां सांगूं नाका. आमी तुका विचारतात, तुजो डॅडी आसल्या उपरांत आनी आतां तूं आसल्या उपरांत म्हापशेची 30 ते 35 वर्सां आयज तूं आमच्या म्हापशेकारांची पिड्ड्यार केली. कित्याक लागून तुका उलयता की तूं आतां म्हापशेकारांक सांगलें की कदंबा बस स्टँड जो आसा हो PPPच्या मॉडेलाचेर दिलो म्हणून 30 ते 40 वर्सांक दिलो, सांगलें तूं 30 ते 60 वर्सांक दिलो म्हणून सांगलें म्हापशेकारांक. कदंबा बस स्टँड जो आसा ते बस स्टँडाचेर कितें येतलें म्हापशेकारांक तूं सांगलें. मार्केट कमिटी म्हणून म्हापशा न्ही, हांव तें बी म्हापशेकारांक सांगूंक करता. येयल्ल्या दिसा आमी ओपूरबाय करता कोणाची, म्हापसा मार्केट कमिटीची. म्हापसा मार्केट कमिटी म्हणून एंटायर म्हापसा न्हू, म्हापशेकारांक हांव सांगूंक करता. बाकीची ईस्ट वेस्ट नॉर्थ सावथ बाकीची एरिया आसा मरे. आयज खोर्ले आसा, करासवाडा आसा, आंगडीन आसा, त्या सायडीक एरिया जी आसा न्हू, कामरखाजून एरिया आहा ती आयज पासून डेव्हलपमेंट कित्याक लागून जायना म्हापशा शहराची. म्हापशेकार आमदार कितें करता, कितें जायना फुडें हो म्हापशा मर्चंट असोसिएशनान घेता आनी सांगता कितें म्हापशेचें मार्केट जें डेव्हलप केल्या उपरांत एंटायर म्हापसा डेव्हलप जाता.
ते न्हू म्हापशेकारांनी विचार करपाक जाय. कित्याक लागून तेंची मतां आसा म्हणून तूं म्हापशाक फक्त लक्ष घालतलो, बाकीच्या म्हापशान शहरान लक्ष घालप ना, हे एक गोश्ट जाली. सेकंड गोश्ट म्हापशेकारांक तें सांगूंक करता हांव, कदंबा बस स्टँड PPPच्या अंडर दिले, पब्लीक प्रायवेट यूज केल्या उपरांत मागीर ते लोकांक एका दिवप पार्टनरशिपाच्या हेजेर एक म्हापसा बस स्टँड दिलो. तेज्या उपरांत आतां गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे म्हापसा रेजिडन्सी जे हॉटेल जे आसा ते कोणाक दिले, म्हापशेकारांक तुवें सांगलें, तो ते सांगिना, ते डेव्हलपमेंट चालू आसा म्हणून सांगता तो. ते कोणाक दिले म्हणून सांगले तुमी म्हापशेकारांक? म्हापशेच्या आमदारान 2 प्रोजेक्ट काडले. कदंबा बस स्टँड जवळ जवळ 2000 जवळ एरिया हांव तुमकां सांगता कितली तेणी दिल्या ती, की जवळ जवळ 28,087 स्क्वेअर मीटर जमीन जी आसा, 28,000 स्क्वेअर मीटर जमीन कदंबा बस स्टँडाची काडल्या PPP मॉडेलाचेर दिली. तो बी C1 झोन करून. बाकीची जमीन जी शॉपाची येतली, ही शॉपाक कोणाक दितलो तूं? म्हापशेकारांक आतां पॅरलल जर तूं बांदले शॉपा, तर म्हापसा मार्केट जे आसा तो कमिटीचो, म्हापसा मार्केट असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आहा, ताका विचारता हांव, रिक्वेस्ट करता, तूं ताका विचारली तेजे आपूण ह्या मार्केटाचो एक प्रेसिडेंट आसा, तेजे बरोबर नवी शॉपां येना फुडें, गिरायक कोणाक जातलें, आमकां जातलें काय ताका जातलें तूं सांगलें. थंयसर वेरियस एम्युनिटीज आसतली मरे नव्या बस स्टँडाचेर, पार्किंग थंय आसतली, सगळें आसतलें. गिरायक आतांचें मार्केट आहा तांकां गिरायक जातलें, हें तूं लोकांक सांगलें म्हापशेकारांक. प्लस कदंबा बस स्टँडाच्या कुशीक तोंडा समोर गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचें हॉटेल आसा, GTDCचें म्हापसा रेजिडन्सी, ते बी तूं आतां प्रायवेट काडून कोणाक दिला. पत्र मारलेलें ते कित्याक लागून तूं सांगलां? गव्हर्मेंट करता जाल्यार जोशुआन सांगपाचें. गव्हर्मेंट BJPचो पादेशर जालो, आमची जमिनीची घेवप लोकांच्यो, गरीब लोकांची जमिनी घेवप, 5-5, 10-10 रुपया मिटर घेवप आनी काडप आनी सरकाराक जाय म्हणून सांगप. आतां तुमी ते 30 ते 60 वर्सांक लागून ती दुसऱ्या PPP मॉडेलाचेर कित्याक लागून दिले? हांव BJPच्या सरकारांतल्या ह्या जोशुआ सोडून, जोशुआचो चीफ मिनिस्टर जो गोंयचो आसा ताका प्रश्न करता, गरीब लोकांची जमिनी घेतात तुमी आनी PPPच्या मॉडेलाचेर तुमी दितात आनी म्हापशा सुदारले म्हणून सांगता. हें आमकां म्हापशेकारांक करपाक जाय. हे म्हापशेचो आमदार 5-4.5 वर्सां जाल्या उपरांत तो आयज येयले आनी बाकीचे आमदार 4.5 वर्सां पयलीं काम कशें स्टार्ट करता, हें आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय. आमी जो बस स्टँड जो आसा, बस स्टँडाचेर तो आतां सांगता, पयर नेटान सांगता आमकां म्हापशेकारांक, आपूण रस्तो बरो हॉटमिक्स घालतलो, हॉटमिक्स घातल्या उपरांत रस्त्याक म्हणटा तो बरो पेंटींग करतलो, म्हणजे पार्किंग एरिया खंयसर आसतली ती सांगतलो आमकां. अरे रस्त्याचेर तुजी जबाबदारी एक 5 वर्सां पयलींची आसली. आतां सिरसाट बिल्डिंगाच्या तोंडा समोर पळोवंक गेल्यार थंय आमचो कदंबा बस स्टँड हो आसा, पार्किंग बस स्टँड टॅक्सी स्टँड आसा. टॅक्सी स्टँडाच्या कुशीक मुंबयच्यो बशी लागताल्यो त्यो. आतां तेज्या वयर जी शॉपां काडून दवरलेली आसा कदंबाचे वयर, म्हापसा मार्केट शॉपां जी आहा, चण्याची आमचे खोर्न जे आसा, चण्याचे खोर्न मट्टाचे जे आसा, ती शॉपां काडून दवरलेली. आतां 5 वर्सां पयलीं 10 वर्सां जालीं मरे. भितर फाटल्या दिसांनी कोण कोण मेल्ले, फाटल्या दिसांनी कुत्रे माजर बी थंय येतात, ती शॉपां बांदून दवरलेली कित्याक लागून दवरलेली आसा, हें आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय. म्हापसा म्युन्सिपालिटीसून जी कामां म्हापशेचो आमदार थंय वचून बसता. आयज पासून खोल्ले आमच्या घरा कडेन हांव तुका एवॉर्ड दिता म्हापशेच्या आमदाराक. आपलें विजनरी काम म्हणटा तो. हांव आमदाराक विचारता, तूं आपलें लॉंग टर्म काम जें म्हणटा न्हू, तें उसापकराचें जंक्शन जें आसा तें सारस्वत विद्यालया कडेन रस्तो जो वयता तेज्या कुशीक जे गटर जे बांदलेले आसा, काय फुटपाथ बांदलेले आसा, हें आमकां कळपाक जाय. एक गाडी थंयसर सुटना, 2 गाडी सुट्टाली. तर गटराची हायट जी आसा न्ही, इंजिनियर आहा म्युन्सिपालिटी आनी तेज्या वांगडा जे आसा न्ही, तेजे वांगडा चीफ ऑफिसर आसा. हांव तुमकां प्रश्न करता, म्हापशेचो आमदार विजनरी जर म्हणटा न्हू, तर फुटपाथीची हायट कितली आसपाक जाय, गटराची हायट कितली आसपाक जाय, हें आमकां कळत मरे. आतां हो फाटल्या दिसांनी थंयसर असोच एक्सिडंट जाल्लो. फुटपाथ जी आसा न्हू, फुटपाथीची हायट अशी आहा न्हू, गाडी जर पळोवंक गेली जाल्यार अशी जाता, बँड जाता. कित्याक त्या रस्त्याक मरे खोल्ले उसापकराच्या जंक्शनाकडून सारस्वत विद्यालया कडेन जी भुरगीं जी इश्कोलांनी शिकतात, एक तर DMC कॉलेजी कडेन रस्तो वयता, सारस्वत विद्यालया कडेन वयता, ते रस्त्याची कंडिशन अशी आसा न्हू की म्हापशेचो आमदाराचें विजन थंय तुमी पळोवंक शकता. म्हापशेच्या आमदाराचें विजन तुमी पळोवंक शकता. आपले स्वताचे तेणी आयज डेव्हलपमेंट केलेलें आसा. जी मोसोंडी दत्तावाडी जी आसा न्ही, दत्तावाडी मोसोंडी जी आसा न्ही, भितर तेणी कमर्शियल केलेली आहा. BJPच्या आमदाराक विचारता, BJPचे चीफ मिनिस्टराक विचारता, BJPचे अंधभक्तांक विचारता. जी मोसोंडी जी आसा, जी जमीन जी BJP हेका दिल्लेली, कोणाक स्मशान भुमी जी दिल्लेली, 1 रुपया सिंगल रुपयान जमीन जी दिल्लेली आहा, 22,000 स्क्वेअर मीटर जागो 1 रुपयान दिल्लेलो आहा. कित्याक मोसोंडीक लागून दिल्लेलो. मोसोंडी पासून कसलें तुमी उत्पन्न करतात रे? हे हांव ते स्मशान भुमीची कमिटी म्हापशेच्या आमदारा तर्फे विचारता. कित्याक म्हापशेच्या आमदारान थंयसर एज अ पार्टनर आहा की ह्या वर्कशॉपाचो, ताका आयज
जे झोनींग पळोवंक गेले जाल्यार बफर झोन पडटा. मोसुंडीचो जाग्यान BJPच्या सरकारान कमर्शियल केल्लेले आहा. तेन्ना BJPच्या सरकारा कडल्यान आमदारा कडल्यान म्हापशेकार कितें एक्सपेक्टेशन करतले? कित्याक लागून हांव उलयतां खबर आसा आयज की म्हापशेचो आमदार तो लोकांक तो घालता, तो उद्घाटन करता, नाल्ल फोडटा, तो नाल्ल फोडून फाटल्या दिसांनी सुकलो तो आनी आज पासून सुरू जालेली ना. पोरू तशेंच केल्ले पावसा पयलीं आनी हो पावसान डांबर घालतलो. आतां पावस पडत जाल्यार कितें करतलो? कोणाक नुकसाण जातलें? डांबर घातल्या उपरांत पावस पडल्या उपरांत डांबर उरतले तुजे ते. हांव म्हापसाचे नगरींत जे लोक जे आहा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ सावथ तांकां हांव आज अपील करून सांगता, येयल्ल्या फावटी म्हापशेचो आमदार बाजार कमिटी घेता आनी आमदारा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन वयता आनी सांगता ही बाजार कमिटी येयलेली आहा. तूं केन्ना बाकीचे म्हापशेचे प्रॉब्लेम तूं सांगलेले आसा? म्हापशान जे आयज प्रॉब्लेम जालेले आहा ते रस्त्याचे गटराचे. आतां WRD वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट जे आसा न्हू, खोल्ले तिणी खणून दवरलेले आसा. फाल्यां सकाळीं जर पावस पडलो जाल्यार लोकांच्या घरान उदीक वयतलें आनी माती वयतली. ताका म्हापशेचो आमदार जबाबदार आसतलो? हें आमकां पयलीं व्हरून दी म्हापशेच्या आमदारान. आतां पावस ऑलरेडी कालू राती पडलेलो, पयलीं पावस पडलेलो आनी लोकांच्या घरांनी उदीक गेलेलो, जबाबदारी कोण घेतली? म्हणून हांव तुमकां म्हापशेकारांक सांगूंक करता, म्हापशेच्या आमदाराचे उलयता आसतना खूब हांव उलयलो आतां ह्या बाबतींत की म्हापशेचो आमदार लोकांक सांगता GTDCचे ट्युरिझम डिपार्टमेंट ऑफिसांतल्यान तूं प्रायवेट कशी दिली? तुमचे कडेन जर पयशे जर ना जाल्यार सोडात मरे. ताका तुमी 60 वर्सांक दिल्या. आमचे कडल्यान जमीन 30 रुपया मिटर जमीन घेतल्या. 30 रुपया मिटर पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेतलेली आसा ती. कदम बस स्टँड म्हाका 5 रुपया स्क्वेअर मिटर, बस स्टँडाची 28,000 स्क्वेअर मिटर 5 रुपया मिटरान घेतल्या. म्हापशेच्या आमदाराक जाल्यार अवॉर्ड कॉपी दाखयता. अंडर लँड एक्विजिशन एक्टान जमीन घेतलेली आहा जाल्यार तुमी PPP मॉडेलाचेर ताका तुमी दितात आनी आमच्या शेतकारांक कितें करपाचें? हें आमकां म्हापशेच्या आमदारांक सांगपाचें. आनी डेप्युटी स्पिकर आसा तो, आतां डेप्युटी स्पिकर हे नात्यान जेन्ना असेंब्लीन तेणी केन्ना म्हापसा शहरा बद्दल स्पिकराक भायर येवन उलयला, बाबा म्हापसा शहराचे प्रश्न इतली वर्सां जाली, आपूण तो भितर ल्हान आसा म्हणटा, आपूण एक्सपिरियन्स ना. तुज्या बापायन कमीत कमी 35 वर्सां म्हणजे 25 वर्सां म्हापसा शहराची अक्षरशः वाट लायलेली आसा. सुरेन सिरसाट पयलीं MLA आसलो, तेणी कितें केलें? बाबू दिवकर आसलो, मागीर परत आमचो पानकर आहलो, तेन्ना हे टर्मान तेन्ना तेंच्यांनी आपली कामां करून घेतली. तुजे 30 वर्सांचे 35 वर्सांच्या कारकिर्दीन म्हापशेकारांनी तुजे कडेन खंयच्या एंगलान पळोवपाचें हें आमकां म्हापशेकारांक तूं आमकां रिप्लाय दिवपाचो. आनी हें जें काम जें आसा न्हू, तूं लास्ट एंडाक जें घेतलेलें आसा न्हू, उपकार न्हू आमचेर, तुजी जबाबदारी आसली. आमकां सांगूं नाका म्हापशेकार कितें उलयना, म्हापशेकार काय उलयना. आमी स्पश्टपणे उलयता की तूं लास्ट टायमाक कित्याक लागून रावता. सांगता आमकां गजाली की एस्टिमेट करपाक टायम लागता, फायनान्स डिपार्टमेंटाक इतको टायम लागता, पूण CMच्या मतदारसंघात टायम लागना तांकां, मायकलाच्या मतदारसंघात तांकां टायम लागना, रोहन खंवटेच्या मतदारसंघात तांकां टायम लागना. तेंची कामां पास जाता, तुजी कित्याक लागून पास जायना? ताका लागून गोंयचो चीफ मिनिस्टर फाटल्या दिसांनी हांगा 7 म्हयन्या पयलीं 8 म्हयन्या म्युन्सिपालिटीन येयल्लो, आपूण इमिजिएट करता म्हणून. आतां तूं आमकां 1 म्हयन्याची डेट दिता आनी आपूण जुलयाक लागून जुलय पासून म्हापसा मार्केटाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करता म्हणून सांगता. इतको टायम, एक म्हयनो टायम कित्याक लागून घेता? तोच जर रोहन खंवटे जर CM कडेन आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक घेवन गेलो जाल्यार 5 दिसांत काम जातलें, 8 दिसांत काम जातलें मरे. आमच्याच कित्याक लागून टायम लागता? हें आमकां म्हापशेकारांक स्पश्टीकरण दी. कित्याक लागून चीफ ऑफिसर म्हापशेचो जो आसा न्हू, हो फक्त टायम काडटा, म्हापशा शहराची कोणाची कामां येयल्ली तो हियरिंग घेता. जर आमी जर तेजे कडेन गेले जाल्यार चीफ ऑफिसर खंय आसा? चीफ ऑफिसर पार्ट टायम काम करता, एक ताका डिपार्टमेंट दुसरें दिलेलें आसा. आमदाराक खबर आहा की 2000 आतां 27च्या इलेक्शना आपूण निवडून बी येवचो ना, बेगीन रेबणी कट करता, बेगीन नाल्ल फोडटा. हेही सांगता आमकां ना ते मागीर करपाचें. अरे उजगाटन करून मागीर कोण सिग्नलां घालता? ताका विचारलें आमी आनी मागीर हेजे विचारलें सब यार्डाचे. सर म्हटलें ते कितके दीस जाले, ती फायली हाड, ही फायली हाड रे, ते काय पावला. अरे हे तुजें सांगपाचें, तूं येयी, तुवें कशें सांगूंक जाय, सिस्टमॅटीक सांगूंक जाय. आनी एक सांगूंक सोदता तुमकां, म्हापशाक जेन्ना इलेक्शन लागता पळय, गेल्या 5 वर्सां पयलीं पळयात तुमी, 1 म्हयन्या पयलीं इलेक्शन लागता पळय तेज्या पयलीं तेंच्यांनी रस्ते सारके करपाक स्टार्ट करतात ते. म्हटल्यार लोकांक तुमी 5 वर्सां मारात, रडयात, कितेंय करात आनी 1 म्हयनो येता पळय तेन्ना मायंड डायवर्ट करपाचे हे प्रयत्न करतात. आतां जर इलेक्शन जर आसपाचें न्हू फुडल्या म्हयन्यान जाल्यार हे रोड न्हू, हे नाल्ल फोडला पळय ते फास्ट जावपाचे. हे कित्याक लागून जायना? फक्त इलेक्शनाचो टायम पळयतात ते, इलेक्शनाच्या टायमाचेर ते फास्ट करूंक सोदता. आनी एक सांगता तुमकां, जेन्ना मुख्यमंत्री येवन गेलो, गार्बेजचो प्रश्न 1.5 वर्स जाले ताका, गार्बेजचो प्रश्न, परत पार्किंगेचो प्रश्न, उसापकर जंक्शन, म्हापशान कितके प्रॉब्लेम आहा ते आपूण उतार दिवन गेल्लो तो की आमदाराक घेवन सॉर्ट आउट करतलो म्हणून.
तो 1.5 वर्स जाला आयज मेरेन तो म्हापसा नगरपालिकेन कित्याक लागून येवंक ना हे CMान आन्सर दिवंक जाय आमकां. आनी म्हापशाचो आमदार आतां म्हणटा न्हू आपूण लॉंग टायम चिंतला. फाटल्या दिसांनी तूं सांगतालो न्हू की ना ह्या मनसुलान जातले, तेज्या मागीर सांगलें फुडल्या मनसुलाच्या पयलीं जातले. अरे कितें लोकांक कितें मूर्ख करतात तुमी. आनी भाईन म्हटलां तशें बाकीच्या मतदारसंघान फास्ट जाता कामां जाल्यार म्हापसा मतदारसंघान कित्याक लागून जायना हे आमकां म्हापशेच्या आमदारान सांगूंक जाय. म्हापशेकारांक तुमी मूर्ख चिंतू नाकात, हुशार आसा. आनी 31 करोड जे मोडला पळय, तुमकां दिसता की म्हापशान 31 करोडाचें काम जालां, खंय जालां तें दाखयात. म्हणून हांव म्हापशेच्या आमदारा कडेन मागता कितकें काम तूं 31 करोडाचें केलां. 31 ओके एकदम ओके तशें जायना तें, काम दाखयात. काम तुमी पळयात 31 कोटीचें जाल्यार. थँक्यू. आणि दुसरी गजाल म्हापशेच्या आमदारा बद्दल आमी वैयक्तीक तेजेर उलयना. जर म्हापशेच्या आमदारा कडेन जर आमी निवडून दिलेलो आमदार म्हापशेकारांचो BJPन आसा आनी तो जर तेजे कडेन कोण जाणून बुजून जर तेजे कडेन काण दोळो जर करता आनी जो बाकीच्यांक तुमी न्याय दिता जाल्यार तेका न्याय कित्याक लागून दिना. जोशुआ बाब जो आसा न्ही एक यंग आसा की तेजे कडेन एफिशियन्सी आसा आनी तो लास्ट टर्माक जर तेका जर दवरता जाल्यार म्हाका तरी अशें दिसता भारतीय जनता पार्टीचो सरकार तेजो यूज करून घेता आनी आपणाक आमदार जाय पडटा म्हणून. कित्याक लागून हे BJPचें सरकार हांव स्पश्टपणे म्हणटा कित्याक लागून म्हापशा हे आमचे वंचीत फाटल्यान आसा. एक बार्देस तालुक्याची व्हडली एक कॅपिटल, लोक तरेतरेचे हांगा येता, पार्किंगची समस्या ज्यो आमच्यो आसा